काले करनासाय? ते इल्ले लेक पाक घालचे. काल्याचे लेक पाक? दिसाक 24 वरां आसा, 24 हवर्स. ते 24 हवर्स म्हळ्यार ती 24 वरां कशें यूज करचें म्हूण पळोवन आसा. कशें यूज करचे म्हळ्यार 8 घंटे काम करचे, 8 घंटे न्हिदचे, मागीर 8 घंटे. वय, ते 8 घंटे उरतात न्ही, कितले उरतात म्हूण पळोवन कडेन पळय. 10 to 6 हांव न्हिदता. 8 घंटे जाले गी. वय, 10 to 6 न्हिदता, स्लिपींग टायम तो. Okay. 10 PM to 6 AM न्हिदचें हांवें. ओके. 6 तावन 7 पर्यंत रेडी जावचें हांवें. ते रेडी जाताना तातूंत फ्रेश अप जावचें आसता, ब्रेकफास्ट करचें, रेडी जावन तुका 1 our जाय जे म्हाका. 7 जाताना घरांत हांव बैसरलें. 7 जाताना बैसर न्हू, एक 7:15 बैसरचें. म्हळ्यार ते एक 15 मिनिट्स इल्लोसो टायम तातूंत जाता. फ्रेश अप तें करून मागीर हांवें ओशूक ड्रॉप करन स्कुलाक, ओशू आसल्यार. नाजाल्यार डायरेक्ट हांवें सकाळींचे मॉर्निंग मास आसता ते एक 7:45 जाताना हांवें रीच जायचें. 7:45 जाताना मीस स्टार्ट जाल्यार ते 8:15 जाताना मुगदात. 8:15 हांवें थोडे फावटी कार पार्किंग करन पंच करूंक तो म्हजो टायम. पंच करन 8:30 जाताना म्हजी ड्युटी स्टार्ट जाता, 5:30 जाताना मुगदाता. सुकल्यार एक 6 वरां पर्यंत इंच आसता. बट 5:45 जाताना पंच आवट करून 5:45 जाताना हांव स्टार्ट कर केल्यार एक 6:15 6:30 भितर, 6:30 धरता, 6:30 हांव पावता घरा. इतलो टायम म्हळ्यार सकाळीं हांवें 7:15 आतां 6:15 6:30 पर्यंत हांव नियरली एक 11-12 अवर्स जातात. तें जातात काम सांजचें मात्र 8 घंटे, पूण तितले वेतात न्ही. ताचे मागीर हांवें 6:30 परत्यान फ्रेश अप जावचें. फ्रेश अप जावन ताचे मागीर कांय करूंक मेळना म्हाका. 6:30 7 8 9 10 10 जाताना न्हिदाचें. 3 घंटे हांवें कालें प्लॅन करचें. तुजें कालें प्लॅन आसा? न्ही, हांवें चिंतलें आतां इल्लेशे पयशांक इल्लेशे शॉर्टेज जाता न्ही, कालें जाल्यार एक गाडी. 3 घंटे जाय कितें करूंक पयशांचे ब्रा? ते चड जाय न्ही. न्ही, आतां आमी ते हें करन गेल्ले न्ही, ते कालें फास्ट फूड जाता. वय. तुवें सांगलें तांकां कितलें 6 to 10 पर्यंत काम करतात. वय. म्हणल्यार आमी प्लॅन करचें तशें जाता गे. तुजें सांग पळय, तूं कालें करते सकाळीं कितल्या वरांनी? सकाळी 5:45 उठ्ठा. 5:45 आतां 9 o'clock बसर हांव घरांत आसता. कालें करनासता 5 सांगता, 5:45 6 7 8 9, 3 हवर्स. सकाळी उठून लंचाक रेडी जायचें. आं, तें पुरो तांतून जाता. ब्रेक, ताज्या उपरांत घरचें काम तें पुरो जावन 9 o'clock जालें. 9 o'clock शॉपाक गेल्यार 1 o'clock बसर शॉपांत आसता. ताज्या उपरांत 1 o'clock घरा येता, 3:30 बसर घरा आसता. 1 to 3:30 ते लंच करून घेवन. वय, 3:30 तावलो 8:30 बसर शॉपांत आसता. ताचे मागीर आमी कालें, मागीर आमकां कालें 24 हवर्स आसता. 8 घंटे न्हिदताचे, 8 घंटे काम, 8 घंटे उरतात म्हूण चिंतता. इतले जाता ते 8 घंटे खंय आसतात? तशें खाली पळयतात न्ही, तांचे सांगू ते 24 हवर्सांत कालें पुरो वय, आतां म्हाका करता. ते तशें करूंक जायना. पळय, 7 जाताना 8:30 जाल्यार हांवें 7 जाताना बैसार नसाय, 7 जाताना 7 to 7 आसा जाता, 12 हवर्स जातात. 8 9 10 11 12, 4 हवर्स चड जाले न्ही. कालें करचें. मागीर आमकां व्हिडियो करूंक टायम आसा गे. वय, मागीर मागीर सांगतात सांगतात, व्हिडियो ला घालूला, व्हिडियो ला, व्हिडियो मेळाला म्हूण सगळं. आमकां खंय आसा मागीर टायम? यांचं करून गलीजे आमी राती उलोवन बसून आमी यांचं पळयचें ते करून दवरले अर्दे अर्दे आसा आमी. वय. ते तुम्ही 24 आवर्सान काले करता कमेंटात सांगा आमकां जाय ती. ही करिना तांच्या लागीं कोण तो एकलो कोण एकलो येवन घालता. कोण? कोण घे आज एकलो घालनासलो पळय. असो हांवें एक प्लॅन केले एटलिस्ट एक 4 आवर्स म्हणलें जाल्यार पावता आसलें. आतां पावतना तें पळय हांगा आयल्यार सेम जाता तितलेंच जाता म्हाका करता जाता. थंय गेल्यार सेम, हांगा आयल्यार सेम जावचें म्हाका. ते आतां 7 जातना 9 धरून पुरो जातना 7:30 जाता, 8:30 9:30 अडेच घंट्यार काल ऑमलेट भाजून दिवचें कोणाक परत्यान गाडी हाडण्याचें. हांवें चिंतलें एक विकेंड प्लॅन करयत न्ही ते व्हिडिओ करचो की आमलेटाचे आमलेट जावची बरो बिजनेस मात्र तांकां. कितलो जण येता न्ही आमी आज काले केले खावचे पुरो केले डबल डबल. तूं व्हिडिओ करून की बियान बियान रावपाचें न्ही आमी काले करचें. आतां रेग्युलर म्हाका काले जालें एक रजा आसल्यार तातूंत एक खंय खंय सकयल समजता बँकाक वचोंक आसता, पोलीस स्टेशनाक वचोंक, सगळ्यांक आमी पळोवंक आसता म्हाका. कोण पट्टी पोलीस स्टेशनाक काले खंय? वय ते आमचे इल्लेशे पर्सनल मॅटर आमचे तुमकांय सांगतात आमी काले म्हणून सगळ्यांच्या लायफार आमकां इल्ले पोलीस लागींच फ्रेंड जाल्यात आतां सदांय वचोन वचोन. 5:45 कितें वर्क काडलें. कालचो दीस कसो काडलो पळय. सकाळीं बँकाक गेली, मागीर ते आधार कार्डाचे आनी टायम पाड केलो. आजय जावना, फाल्यांय म्हाका तशेंच जाता. फाल्यांय म्हाका जेवण ना गे म्हणून जेवण सोडून ते आधार कार्ड करूंक वचपाचें मस्त आसा करूंक. इन बिटवीन ते एक काडलें. तुमचो 24 आवर्स कशें यूज जाता म्हणून आमकां कमेंटात सांगा जाय. आमकां उस्वास काडूंक की टायम मेळना एक दीस रजा आसल्यार. हे हांगा पळयता हांगा व्हिडिओ करूंक ती ती तें थंय हांगा येना तिच्या भशेन आमी वचपाचें. आतां मस्त म्हळ्यार ह्या मंतार मस्त व्हिडियोज घालूंक आसात, अपलोड करूंक येवंक आसात व्हिडियोज. आमकां टायम ना भुरग्यांक एग्जाम, भुरग्याच्या फाटल्यान पडा जाय. बट घालतात व्हिडिओ घालतात कित्याक म्हूण सांगल्यार व्हिडिओ गलीज आसता न्ही. हे आज कित्याक म्हूण सांगल्यार इल्लेशें टायम मॅनेजमेंट कशें करचो म्हणून चिंतून आसलें. बट टायम मॅनेजमेंट जायना तें 8 3 24 जायना तें. 8 घंटे न्ही दोन 12 घंटे कामच जाता ते. बेश्टे सांगचें 8 घंटे काम करीचे म्हणून तशें ते लेखपाक सगळें सुकता ओडना ते जालें न्ही. 12 आवर्स काम धरलें, 8 आवर्स ते सांगतना मागीर उरचो 4 आवर्स. 4 आवर्स त्या 4 आवर्सान तेंच न्हावचें धरचें ते 2 पटी करतना जाता तेंच. जेवंक कुकींग करनासतना कांय करिनासतना म्हजो तितलो टायम जाता तितले मम्मीन करना. आनी हांव करूंक गेल्यार म्हाका तो टायम पावता की प्लस जायचें म्हाका नेक्स्ट डे. काल 24 आवर्स यूज केला तसो extra 2 hours next day carry करचें. पळय पळोवया तुमकां दिवया बरें बरें बऱ्यो बऱ्यो काणयो बरोवन दवरल्यो आसात. आनी ह्या मंतार एक प्लॅन आसा बंटवळ उलोवचें. येताय मगो बंटवळ? एक दीस बंटवळ वयचें करीचें न्हू. ती बंटवळ गेल्यार मात इल्लें पळयतात तांचे ते वचोन करून गेल्यार मागीर उरलें पुरो विचारून आसता तुमी घालूं ना गे म्हणून. इतले घालतात कोणाक घालचें आमी. तुमकां मेळना जावं पुरो व्हिडिओ. वय आसात बरोवन बरोवन गेल्यात व्यूज ना त्या व्हिडियोज वचोन पळया. बरें जाल्यार पळय, बरें जायना जाल्यार पळय. इल्लें सपोर्ट करा, कमेंट करा. दगीक बसून मरोन धर्म पुरा करनासतात आमी. लाईक करा, शेअर करा, कमेंट करा. वय आमी केद्दाडे विसरना. बेन But- subscribe करा. वय कित्याक म्हूण सांगल्यार हांवें पळयलें स्टार्टींग तावन आतां सबस्क्रायबर्स लिस्ट पळयतना एक मॅक्सिमम पयलें नासलें ते एक 20% क्रिस्तांव चिंचना. म्हाका स्टार्टींग तावन तशेंच पळोवंक मेळटा कोंकणी उलयतल्यांची, बट तातून मस्त जाणां बायलीं आसा आमकां फस्ट तावन सपोर्ट करून येयल्ली, शॉर्ट्स सपोर्ट केल्ली आसा. आनी फाल्यां तुमकां हांव तें तिच्या भशेन आपोवन व्हरता. ती थंय घरा बसल्या ते तिका येयलें काम दिवचें. मायचे मायचे फाल्यां तुमी आयकया. वय, शर्मा मायचो. बाय. वरां जाली आतां. कितली वरां? 10:30. वय, 10 to 6 न्ही तो बाय. आनी फाल्यां 6:30 कुटोंक लेट जालो न्ही. Okay, bye.